आनंद पागी म्हणटा ताणें खंय मोटारीन प्रेमानंद नायक गांवकाराच्या स्कुटरीक मुद्दाम धपको दिलो. ते पयलीं खंय दोगांचो वाद जाल्लो. प्रेमानंदाक क्रिटिकल आशिल्ल्यान जीएमसीत ॲडमीट केला. आरोपी आनंद पागी गाडी मारून फुज्जो. आनंदाक उखलून हाडात म्हूण काणकोणकार चाळवले. तांणी 4 रस्त्यार हायवे आडयलो. पुलिसांनी मध्यस्थी केली खरी, पूण आनंदाक उखलपाक तांकां 24 वरांचो प्राज. मॅक्झिमम आमी एफर्ट्स करतात, कळ्ळें न्हू, जितले बेगीन जाता पळय तितले आमकांय बी अरेस्ट करपाक जाय तेका. पूण तुमी लोकांनी आमकां मातशें कॉपरेट करपाक जाय. एटलीस्ट आयचो दीस तरी तुमी मातशें पिसफूल रावा. आमी एफर्ट्स करता आनी तेका इमिजिएटली अरेस्ट करपाक. हायवे आडयल्ल्यान सुवातीर जिल्लोधिकारी पावलो. त्यांना टोटल डिटेल्स, कॉन्टॅक्ट, गाडयेचो ओनर कोण, त्याचे बाकीचे कॉन्टॅक्ट सगळे दिल्ले आसा. सर, आतां गाडी कोण तो खबर नासलो, फुटेज नासली, कितें तें खबर नासलें, एक वेगळी गजाल. सगळें जेन्ना तुजें रॉ मटेरियल तुमचे कडेन आसा पुलिसां कडेन, जाल्यार हेका धरपाक डिले कित्याक जालो काल? तेंची फॅमिली आसा. आनी तेंची फॅमिली कोण ओनर सगळें आसा, जाल्यार डिले कित्याक जाता? म्हाका दिसता खंय तरी पॉलिटिकल प्रेशर आसा, तेंय जाल्यार सांगचें आमकां. कलेक्टरान मध्यस्थी केल्या उपरांत लोकांनी पुलिसांक 24 वरांची डेडलायन दिली. 24 वरां जालें ना, मागीर कितें? 24 वरां जालें ना न्हू, सो तेजें जातलेंच. जाल्यार समज पोलीस स्टेशनाचेर मोर्चा हाडटले, नाल्यार आमी 24 तासां भितर धरला जाल्यार पोलीस स्टेशनार मोर्चा हाडटले. ना ना, आज 24 तास धरले ना, जालें ना जाल्यार आमी पोलीस स्टेशनार मोर्चा हाडटले. पुलिसांक 24 वरांची डेडलायन मेळिल्ली, मात सांज मेरेन तांणी आरोपी आनंद पागीक खंय कांदोळे धरलो. प्रुडंटा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकार.